Paso Gesù lagi Vinodico Bogda Francisciavera Amce Paso Gesù lagi Vinodico Bogda Francisciavera Amce Paso Gesù lagi Vinodico Bogda Francisciavera Amce Paso Gesù lagi Vinodico Bogda Francisciavera Gesù lagi Vinodico Ui Baba Ani Buddha Ani Gloria Gesù lagi Bogda Francisciavera Amce Paso Gesù lagi Vinodico Bogda Francisciavera Amce Paso Gesù lagi Bogda Francisciavera Amce Paso Gesù lagi Vinodico Bogda Francisciavera Amce Paso Gesù lagi Vinodico Bogda Francisciavera Amce Paso Gesù lagi Vinodico Ui Baba Ani Buddha Ani Gloria Ariata Ani Sodas Sodas Sol Moita Amen Bogda Shavera Amchaskaria Amce Paso Saiba Gesù lagi Bogda Francisciavera Amce Paso Gesù lagi Vinodico Bogda Francisciavera Amce Paso Gesù lagi Vinodico Bogda
pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anche pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anche pasok Jesu lagi winoti ko. Uy mababa Ani Buddha Ani Govinda Adi Ata Ani Soda Soda Surmoita Amen. Bogda Xaviera Ancha Skoria Anchi pasok Saiba Jesu lagi ma. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Uy mababa Ani Buddha Ani Govinda Ani Ata Ani Soda Soda Surmoita Amen. Bogda Xaviera Ancha Skoria Anchi pasok Saiba Jesu lagi ma. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis Xaviera Anchi pasok Jesu lagi winoti ko. Bogda Francis X
hatiku, Moga Prasri Syavera, Ance Pasu Jesu lagi Rino
मागणे. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या परगटणारा आनी संदेशकारा, जेजूची बरी खबर दिवंक तूं आपलो देश सोडून देसा देसांनी भोंवलोय आनी आमचे गोंयचे भुमीचेर तुजें पावल दवरून आमकां जेजू दिलो. तुज्या भावार्था वरवीं आमकां भावार्थ मेळ्ळो. तुज्या पावलांनी आमची पुर्वजां आपल्या भावार्थाचें जिवीत जियेलीं आनी आमकां तुवें दिलेलो भावार्थ दिवन वाडयली. तुज्या देण्या पासत देवाक आमी दिनवासताव आनी आतां आमचे पासत जेजू लागीं विनोती कर म्हूण मागताव. तुका जायते माग ह्या सुवातेर. जेजूच्या सैनिका, आमकांय जेजूच्या मोगाचे आनी बरे खबरेचे परगटणार जावंक जेजू कडेन माग आनी आमचे वयली सगळी पेस्त पिडा आनी हो व्हायरस पयस कर आनी आमचे धर्मग्राम एक भावार्थाचो दिवो कर. हे आमी मागताव भाग्यवन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून जेजूचे नांवी. आमेन. Sakona, Jesuci adia malu, bawa dianu purisora, bispedo mamidor koru, emoja ura sakona, Jesuci adia malu, bawa dianu purisora, bispedo mamidor koru, yadnik sevo bidor sorta, yokadinya gayon koru, bisabete hajir saya, lamor patna chidudoru, yadnik sevo bidor sorta, yokadinya gayon koru, bisabete hajir saya, lamor patna chidudoru. Aisha Misachi Intensava Ebashin Vagion Francis Shaverache Upkaratong Misverita Domne Fernandez Chris Bashin आपल्या भावाबणीचे बरे भलायके खातीर मिस वेडेता शॉनी पास्को फेर्नांडीस आनी तेच भशेन वाग्योन फ्रांसीस शावेरा शमानाक मिस वेडेता आनी एक भावाटी प्रतीक्षा भावभयणो खरेच भशेन तुमच्या नांवान येवकार दिवंक म्हाका आयज खुशाल घालूं भोगता कित्याक आमचो शेजारी हो शेजाऱ्याच्या गांवांतलो पाद्री हो शेजाऱ्याच्या इगोजेंतलो पाद्री फादर अर्मेचिनीस फेर्नांडीस जो आमचे मदीं आयज आसा तो तेरेकोलचे इगोजेचो पॅरिस प्रीस्ट जावन आसा. फादर हांगा आसलेल्या आमच्या ह्या सगळ्या भावार्थ्यांच्या नांवान हांव तुमकां मागीर मोगाचो येवकार दितां. Babaचे हानी पुताचे हानी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवेही आसो. प्रितीच्या पैणी भावांनो, आयच्या नवेनाचो विशय सगळे भेद उतरून नवे मनीसकूळ निर्माण करूंक आमचे शिराव. मनीसकुळाचे नातें आमकां जल्माथावन फाव जाता, पूण मनीसपण सांबाळूंक आनी मनशाळ नदरेन वाडोवंक आमच्या हातान आसा. मनशा कुळाचेर आमी विश्वास दवरूंक गरज. धर्माचो, जाती कातीचो, गरीब गिरेस्ताचो, वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांचो
भेद उतरून मनशाकूळ एक म्हूण ओळखून घेवंक एकवटान एकचारान आनी सांगातान जिवोवंक आमकां एक आव्हान. सगळे तरेचे भेद उतरून अख्ख्या मनशा कुळाचो संबंद आमी मनीसपणाच्या नात्यान राखूंक फावो. दर एक मनीस आमकां भेटतना मनीसपण तांच्यान आमकां दिसून येवंक फावो. मनीसपणाचो धर्म आमकां एकवटान दवरता आनी भावपणाच्या नात्यान एकचारान जिवोवंक आपयता. तर ह्या मिसा भेटेन वांटो घेतना सगळे भेद उतरून नवे मनीसकूळ निर्माण करूंक आमकां कृपेन बोर. आनी जेजूक आमचे शिरा म्हूण पार्थून मागुया. सगळे तरेचो भेद डिफरन्स आमी विसरून एक नवें मनीसकूळ घडोवंक आयज देवाचो उलो आनी आमच्या आस्काऱ्याचो आमकां उलो. बावतिजमा वरवीं आमी सगळीं एकाच कुटुंबाचीं जाल्या आनी त्या कुटुंबाचें नांव पवित्र सभा इगोर्जमात. हे सभेची आमी वांगडी. आमकां बावतिजमाच्या दिसा फादरी वेलकाम दिता दारवट्यार रावून आनी बावतीज दिल्या उपरांत खुशालकायेन परगोडटा वेलकाम दिता पवित्र सभेन. म्हणटकच आमी एकेच फामिलीचे गायांनूय आमी करता. एक फामील एक पाय एक आमी पूत तुजे पूत धुवो तुज्यो पूण जायते फावट ही फकत उतरां जाल्यान मियर वर्ड्स पूण आमचें तें जिवीत जावंक ना. या आनी ह्या दुसऱ्या चुकीचें बोक्षणें मागुया. हांव पातकी सोरपोतेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणी म्हजो गुन्हे विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीच पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच आपोर मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनू म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या स्पळा देवा लागीं पुण्यतिकराक म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. प्रार्थुया. सोरपोतवेदार आनी सासणाच्या देवा आख्खे तुजे पोरजेचो वडील जावंक आनी उतरान आनी देखीन तिका चलोवन व्हरूंक आनी उर्बेन तिची सेवा करूंक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक तुवें वेंचून काडलोय. ताचे विणवणेन तुजे पवित्र सोबेच्या गवड्यांक म्हळ्यार आमकां आनी तांचे आदीन केल्ल्या हिंडाक दयाळायेन सांबाळ आनी सासणाचे सोडवणेचे वाटेन चलय. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता. सासणाच्या सासणाक आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, पळय इस्रायलाच्या घराण्याक आनी जुदाच्या घराण्याक हांवें भास दिल्ली ती पाळचे दीस लागीं पावतात. त्या दिसांनी आनी ते समयी दाविदाक एक पवित्र फांटो पुटोसो हांव करतलो
तो आपल्या देशांत प्रामाणीकपण आनी संपूर्ण जिवीत जियेतलो. त्या दिसांनी जुदाचें तारण जातलें आनी जेरुजालेम भिरांती विणे जियेतलें आनी सर्वेस्पर आमचें प्रामाणीकपण ह्या नांवान त्या शाराक वळखतली. देवाचें उतरये. देवाचे उडोवकार. देवाचे उतराक जबाब दिवंक आमी गीत गावया. गायन क्रमांक 75, पान क्रमांक 98. हिम नंबर 75, पेज नंबर 58. भाग्यवन पावलुची गलासियेकारांची. पूण जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था उद्देशी बसयल्ले देणे सतमानतेल्यांक मेळचे खातीर सगड पातका खाल आसा अशें पवित्र पुस्तक सांगता. पूण भावार्थ येवच्या आदी समूर्तीचे राखणे खाल भावार्थ उक्तो जायसर आमी कैदी आसल्या. म्हणटच क्रिस्त येयसर भावार्था उद्देशी आमी नितीवानपण जोडचे खातीर समूर्त आमचो बाळ शिक्षक जाली. पूण आतां भावार्थ आपल्या उपरांत बाळ शिक्षका खाल आमी नांव. कित्याक क्रिस्ता जेजूच्या भावार्था उद्देशी तुमी सगळीं देवाची भुरगीं. क्रिस्ताच्या एकतारान पवित्र स्नान घेतला तितली तुमी क्रिस्त नेसल्यात. जुदेव ना, ग्रेक ना, गुलाम ना, स्वतंत्रताय जोडलेलो ना, दादलो ना, बायल ना, तर क्रिस्ता जेजूच्या एकतारान तुमी सगळीं एक. आनी जर तुमी क्रिस्ताची तर अब्रामाची संसद तुमी आनी बासावणे प्रमाणे दायजी. देवाचें उतोरये. देवाचे उडोवकार. आमी सगळीं शुभ वर्तमान आयकूंक उबी रावया. गायन क्रमांक 101, पान क्रमांक 73. हिम नंबर 101, पेज नंबर 73.
त्याच्या मोगाची कबोसा जेजू काळोगा उजवाडू आमकां बापाशी पावूंक Zoe, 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 Spora. Zoe, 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 Spora. Zoe, Zoe, Spora. Zoe, Zoe, Spora. Zoe, Zoe, Spora. सर्वेस्वर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को बोरमोणी जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोया. जेसू आनी ताचे सीस बेतसैदे पावले. तूं एका कुड्ड्याक ताची सरशी हाडलो आनी ताका हात लाय म्हूण मागलें. कुड्ड्याच्या हाताक धरून ताणें ताका ग्रामा भायर व्हेलो आनी ताच्या दोळ्यांचेर तिंपी उडयली. ताचेर हात दवरले आनी कितें तरी दिश्टी पडटा काय म्हूण विचारलें. ताका नोदर येवंक लागली पूण ताणें अशें म्हणलें, मनशां म्हाका दिसून येतात, म्हाका तीं झाडां कशीं दिसतात पूण भोंवतात. तेन्ना जेजून नव्यान आपले हात ताच्या दोळ्यांचेर दवरले आनी ताका सारकी नोदर आयली. तो बरो जालो आनी सगळें ताका दिश्टी पडोंक लागलें. आनी ताका घरा धाडून ताणें म्हणलें, ग्रामान भितर सोरोकूच नाका. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्त. बोगाळ भावपणी दो. एक मटनाचें शॉप आसलें. मटन म्हळ्यार जाणा आमी बोकड्याचें मांस. आनी ह्या शॉपार आसलेलो मटनवालो दर दिसा बोकडो मारतालो एक. ताच्या मटनाच्या दुकाना भायर जायते बोकडे आसले. दिसाच्या दिसा गिरायक येता ते भशेन तो एका बोकड्याक मारतालो, कातोत्तालो दुसऱ्या बोकड्यांच्या सुजीर. आनी हे सगळे बोकडे ओगेच आसताले. तो मारूंक वता तो येयली बोबो मारतालो मे मे करून, फडफडटालो ताका तो कातोत्ताना आनी उयेली मारून जीव सोडटालो. पूण दुसरे बोकडे आसा ताका पय बरयान नासले. त्या बोकड्यांक ताणें बांदूनूय घालूंक नासले, बेश्टेच सोडलेले कशें आसले. बेश्टेच आसले ते, एकठांय आसले पूण बेश्टेच आसले. आनी लोक येतालो मटण वतालो. एकलो मनीस बारीकसाणीन ताका पळयतालो. ह्या सगल्या बोकड्यांच्या उजीर हो मटणवालो हो शॉपवालो एका बोकड्याक हाडून मारता आनी दुसरे बोकडे वगेच रावता. तांच्या तोंडार भिरांत ना वो ते पळोवनूय वचनात, थंयच आसात. आनी ताणें सगळें गिरायक गेल्या उपरांत त्या शॉपवाल्याक विचारलें, आपणाक तुज्या ह्या मनजातीचें विचित्र दिसता. तूं तांकां तांच्याच फुड्यान एका बोकड्याक हाडून कातोत्ताय, ते उयेली मारतात आनी ते ओगेच आसात, कांय पडोंक नासलेल्या भशेन. इनडिफरन्स म्हणटा हांव. हें कितें, हें कशें? तेन्ना ताणें शॉपवाल्यान त्या मनशाक कशें सांगलें विचारतल्याक, पळय हे बोकडे खंय पडोन वयचे ना, ते हांगाच आसतले, तांकां बांदूनूय घालपाक गरज ना. कित्याक हांव एक मॅजिशियन आनी हांवें एका बोकड्याक सांगलां कानान वचून तांच्या
तूं बोकडो न्हय, तूं जावन आसाय वाग. यू आर अ टायगर. तूं बोकडो न्हय. आनी जण एकलो बोकडो समजता आपूण वाग म्हूण, आनी मारूंक वता तो जावन आसा बोकडो. म्हाका लागनात. एके जातीचे सगळे, पूण समजतात हो गैरसमज त्या मॅजिशियन शॉपवाल्यान तांच्या मनान घातलेलो. जण एकलो समजतालो आपूण वागूच न्हू, आनी मोत्ता तो वो कातोत्ता तो बोकडो. आनी हे भाशेन एक एकल्याक तो कातरीत आसलो दिसाच्या दिसा, आनी ते अशेंच वागताले. बोकड भावपडी न्हू, आमी क्रिस्तांव, आमी दुसऱ्या वाचपान बरें आयकलां. एकूच परसा आमी जेजूचेर भावार्थ दवरून आमकां बावतीन दिलां. आमचे मदें ग्रीक ना, आनी कोण ना कोण ना कोण म्हण सायतें सांगलां. दादलो ना, बायल ना, जुदेव ना, आमी सगळे क्रिस्तांव सगळे एक. आयज आमी इगोर्जेंत आयल्या कितले जाण आमी एक फामील कशी आयल्या, पूण मन आमचें सारकें आसा काय? एकठांय आसा आमी वो त्या बोकड्या भाशेन. आमच्या घरांनी आयताराच्या आयतारा आमी मिसां करता. मिसाक आमी एकठांय जाता. कसली फुंगसांवां जाता तेन्ना आमी एकठांय जाता. जावं तें काजार, रेस्पेर वो हॉलांत, सायबीण येता आमच्या घरांत तेन्ना आमी सगळीं एकठांय जाता. वेळा वेळार आमी एकठांय आसता. पूण खरेंच आमी एकठांय आसा काळजा मनांत वो त्या बोकड्या भाशेन आमची गोत. जायते फावट तशेंच जियेता आमी. हांव वो, हांव तो, हांव शिकलोलो तो नेणार, हांव व्हडलो ऑफिसर तो कारकून बेश्टो पिवन, हांव वो आनी तो. तुमच्या गांवांनी हांव नको, पूण गोंयच्या गांवांनी थोड्या गांवांनी जाती म्हूण आसात. तांचे मदें ते मिक्स अप जायना दुसऱ्या मदें. इगोर्जेन बेश्टे येतात. बोगाळ भावपडी न्हू, आमी ह्यो सगल्यो वस्तू करून मीस जावन आसा आमकां एकठांय हाडपाची एक व्हडली एक समरमणी. एकाच मिसांत आमी वांटो घेता. एक फामील कशेन गायनाय आमी करता. देव आमचो बाप म्हूण उलो मारता. पूण तो कोमुन्यांव शेवून घरा वेताना आमी आपल्या वाद्याचे कशे आपणपाक जाय ते भाशेन. आमकां एकामेका मदें पडना. आमच्या फादरान बरें सांगलां इंट्रोडक्शन दितना, आमचो शेजारचो शेजारी आयला. म्हाका म्हटलां शेजारच्या पाद्री. आई शेजाऱ्या मदें आनी कितें बरेंपण आसा. दोग जाण शेजारी बरे भाशेन रावले म्हूण एक वजाप कशें तें आसात तशें, पूण ते वेरी फ्यू मेजूंक जाता पळय तितले. आयज आमचे मदें कितली नाटकाय आसा. आमच्याच मदलो आमच्या समाजाचो क्रिस्ती समाजाचो मनीस एक कितें धाकटें बिजनेस उगडटा. दुसरो क्रिस्तांव आसा तो लागशिलो तें बिजनेस ताचें कशें बंद पडटलें, ताच्या बिजनेसाची कशी वाट लागतली तें पयलें चिंता आमच्या समाजाच्या मनशाक. आनी ह्यो सगल्यो वस्तू केल्या उपरांत त्या बोकड्या भाशेन आमची गोत. मागीर आमचो फायदो दुसरो लोक काडटा. दुसऱ्या समाजाचे लोक. कित्याक आमचे मदें हें एक मन म्हणटात तें ना. वी फिलींग म्हणटात तें ना. आदले पयल्या क्रिस्तांव तसले सगल्यांक दुखतालें. दुसऱ्याक कितें कांय ना उणें आसा आमी जाणा तांची खबर. पयल्या क्रिस्तांवाचें लोक पळय काय बरे मनीस ते, आनी तांच्या जोम्यान एकठांय जाताले. आमचें जिवीत पळोवन लोक भितर सोदतलो वो भायर सोदतलो. आसा ते जायते फावट भायर सोदतात. कित्याक आमकां कोणाचें पडूंक ना. इगोर्जेन आमी गायनाक गोत्ता सगलें तें सामकें थंयचोर आमकां 100% मार्क्स आमकां 100/100 घालूं येता. सगल्यो बऱ्यो भाशेन मागणी आमी कोत्ता. आमची फेस्तां बरोबर डेकोरेशन कितें आनी मांडावळ कितें आमकां लागतलो कोण ना. पूण जिवितान दुसरेंच प्रॅक्टिकल लायफ 100 पडटलें आमकां. पासींग तरी पडटलें हो प्रश्न जण एकल्यान विचारचो. आसा काय?
ह्यो ही फेस्तां परबो जाता ते आमचो एकवट घोट करपाक, आमचे मदलें कितें वेगळोच आसा तो पयस उडोवपाक. आयज नव्या काळान आमी भितर सरल्या, आदवेंताच्या काळान. लातीन भाशेंतलें उतर तें आदवेंतूस, एरायवल. देव येता, ताच्या येण्याक, ताच्या पुताच्या येण्याक आमी तयार जाता. वी आर गेटींग रेडी टू मीट हिम. ताका मेळपाक आमी तयार जाता. हें दुसरें जेजूचें येणें. पयले फावट तो आयिल्लो जेजू 2000 वर्सां फाटीं, तो आमी उगडास कोत्ता क्रिस्मसा दीस. पूण ही तयारी दुसरें येणें म्हणटात तें क्रिस्मसूच न्हू, जेजूक आमी मेळूं. पयले फावट आयिल्लो तेन्ना जेजू एक सोडवणदार कसो आयिल्लो, सेवियर. आनी आतां येतलो तो मुन्सुबीदार कसो, जज कसो. हांव भुकेल्लो, हांव तानेल्लो, हांव उपाशें आसलो, हांव विंगडो आसलो, हांव वाटसूर आसलो, हांव पिडेस्त आसलो, तुवें म्हजें कॅर घेतल्याय, तुका म्हजें पडून गेलां. नितीदार उलयतलो निमाण्या दिसा. माथेवाचें शुभ वर्तमान 25 वेचोर आमकां सांगता. हो तो नितीदार. पयले फावट जेजू आयिल्लो 2021 वर्सां फाटीं, तेन्ना तो एक मनीस कसो जावन आयिल्लो, खालतो जावन आयिल्लो, सोडवणदार कसो जावन आयिल्लो. जाल्यार आतां मोहिमेन बरोवन तो येतलो निमाण्या दिसा. खुपां वयल्यान येता तो. आमकां सांत पावलोय सांगता, बूक ऑफ रेवलेशन, प्रकाशनेच्या पुस्तकांनी खबर मेळटा, खुपां वयल्यान तो देंवन येतलो नीत करपाक. एज अ जज ही वील कम. आमचे लागीं बऱ्यो करुण्यो आसतल्यो, ह्यो सो वस्तू आमी धरल्यो, पाळल्यो जाल्यार आमी खरेंच आमचे मदें एक मन, एका जें कितें आयचो विशय आमकां सांगता, सगळे भेद विसरून एक नवें मनीसकूळ घडोवंक आमचेशी राव. कोणाक म्हटला? जेजूक आमी सांगला. तशीच दुस्पट जावन घरा वयताले एमावसाचे, आपल्या गांव ते वाटेक आसले दोग जाणचीच आमी जाणाव. जेजू तांकां मेळ्ळो, परत तांचो एकवट घडलो. ते परत धांवून त्या जोम्याक आपल्या एकठांय मेळ्ळे. त्या जोम्यांतले ते भायर सरलेले. जुदासान जीव गोळ घेतल्या उपरांत ते 11 जाण उरलेले. हे दोग जाण वाटेक लागलेले. म्हणजे 9 जाण उरले. 9 जाण थंयसर ते धांवून वचून ते 9 जाणांक पत्ते जॉयंट जाले. एकचार पत्तो घडलो. तर विसरोन कशें गेल्ले. आतां जेजू काबार जालो. फकत भावपणी न्हू, आमी सरकार आमकां आमचो रोच ना दोनी देव जावन आसा. आमचें पयण सरकारतान सुरू जालां आनी तें सोंपतलें सरकारूच. सरकारतान आमी आयल्या, परत आमी सरकारूच वचूंक जाय. आनी ते एक एकलो आमच्यान वचूंक जायना. वचून एक मन घेवन आमचें आमी देवाशीन वचूंक जावचें ना. एक खंय तरी म्हाका बरें बरोवप मेळ्ळें. नो रोड इज लाँग वेन यू वॉक इन कंपनी. खंयचीच वाट वो रस्तो लांब न्हय, वाजेवण्यो न्हय. आमी बरोबर आसा जाल्यार एकोडे गेले जाल्यार तो वाज येवपाचो. जायते फावट एकसुरे गेले जाल्यार आमी जायते फावट म्हणटा हांव. आनी मागीर ग्रुपान तर आमी गेले, आरे कांयच न्हू कशें पावले मरे. आनी एकलो गेल्यार पावना कशें. म्हणटकूच आमी सरकार एकले वचोंक जायना, सगळे बाराबर. जेजू सांगतालो, मनशाच्या पुताक जमनी वयलो ऊस वयर उबारती तेन्ना सगळ्या मनशांक म्हजेशी ओडून हाडटलो खुर्सार उमकळटना. जेन्ना मनशाच्या पुताक खुर्सार उमकळ सगळ्यांक हांव एकठांय हाडटलो. बापा ती सगळीं एक जावं, जसो तूं आनी हांव एक. आसा काय आमचें मन वो त्या बोकड्या भाशेन? हांव वाग, हांव शाणो, हांव आनी कितें. पूण आमच्या जिवितान आमी सगळे एकूच. तुकांय मास आसा, तेकाय मास आसा. तुकांय रगत आसा, ताकाय आसा. तुकांय कुडीचे विसवे आसा, ताकाय आसा. टायटॅनिक बोट आमी जाणाव बुडली 12 एप्रील 1912 1912 ह्या वर्सा. व्हडली बोट पयलेच फावट दर्यान गेल्ली. आनी ते बोटीचेर जायते जाण पॅसेंजर आसले. क्लासीस आसल्यो, लोवर क्लास, अपर क्लास, फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास आनी ग्रेडी आसल्यो. आमी जाणाव ती बोट बुडली. लोक मेलो सगलो. आनी मेल्या उपरांत कितें जालें? मागीर लिस्ट काडलें. लॉस्ट अँड फावंड दोनूच जाती उरल्यो. मागीर दोनूच क्लासी उरल्यो.
फावंड म्हळ्यार तांच्यो कुडी मेळ्ळ्यो पळय त्यो मेल्ल्यो, थोड्यांच्यो मेळोंक ना ते लॉस्ट, त्या ग्रुपान पडले. वयताना व्हडले अपर क्लास, लोवर क्लास, फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास, आनी खंयची थर्ड क्लास. मेल्या उपरांत मागीर खंय क्लासी गेल्यो त्यो, तांची लिस्टां जालीं. मागीर तांचे कोण करचे आसात ते तुमच्यो कुडी मेळोंक ना तांच्यो, खाल्ल्यो नुस्त्यांनी वो ना जाल्यार लॉस्ट, आनी ह्यो कुडी मेळ्ळ्यात त्यो फावंड. इतलेंच, लॉस्ट एंड फावंड. The attitudes of self-centeredness and individualism are the vices which blind and distort our vision, making us insensible towards our neighbors. आमचो स्वार्थ आनी हांवपण, हांवपण केन्ना वयतलें, हांव म्हळ्यार तूं म्हळ्यार हांव, हें चिंता हांव पळय तेन्ना, नाल्यार तें जावचें ना. तशें त्या सामारितानाक बऱ्या सामारितानान केलें. तो गायाळ जालो तो आपुणूच म्हूण मानून घेतलो. पडला तो न्हय, हांवूच पडलां. नाजाल्यार त्या बोकड्या भाशेन ताका कातोर मारून खा, म्हाका कांय लागना. दर्यार सुकणीं आसात धोवी. आतां ती अशीं दिश्टी पडनात. ती त्या गांवांत रावनात. आमच्याय गांवांत, हांव मोरजी गांवांत जायतीं सुकणीं ती ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान ती येतालीं, धोवी फूल. आनी ती दर्यार खंयतान ती मायग्रेटींग, ती ह्या गांवांतान त्या गांवांत. तो दीस काळ येयलो म्हणटकूच ती येतात. मागीर तो काळ सोंपत गेलो, पावसान ती आसना हाल्ली. दर्या रांपणीच्या दिसांनी आसतालीं जायतीं सुकणीं ती कितले समंदीर उतरून ती येतात. मोदें तांकां रावूंक जायना. किरकिरी तांकां म्हणटाले, किरी किरी करून केरे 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 करीत येतालीं ती. आनी ती एक ग्रूप कसो वचनान, तांची वचप पयण करतात तें वी शेपीन वयतात अशीं. एक मुखार, तेचे फाटल्यान दुसरें, ते भाशेन बारोबर अशें ना ती, पयलें मुखार दुसरें. आनी तांची उडोन येताना तांकां रावोंक मेळना. मदीं दर्या सगलो, व्हडले महासागर उतरून ती येतात. ऑस्ट्रेलिया आनी खंयच्यान ती. एकलो फुडल्या कांसांत जालो जाल्यार मागीर तो फाटीं येता, फाटलो आसा तो फुडें वयता, ताचो जागो घेता. आनी हे भाशेन तांचें एक्सचेंज करप. कांसांत जालो हें करतकूच मागीर फाटल्यान येता तो, फाटलो आसा तो मुखार वयता. म्हणटकूच एकामेकाची ते पाकट्याच्या हातून ते उडोवन येतात, सपोर्ट कसो. आनी समजुया पाकटे येता कोणूय तातूंतलो एक सामको वस्कोत जालो, दुयेंत कसो पडलो. ती खंय 4 जाणां एक कुशीन, हे वाटेन 2 जाण, फुडल्यान एकलो आनी फाटल्यान एकलें सुकणें ताका हाडटा, ताची केअर घेतात. तो आतां मातसो हाल्ला भलायकेन, ताची केअर घेता. 4 सुकणीं ती ताची घेतात. म्हणजे 5 जाणां बराबर. म्हणजे ताका पाकट्यांनी हालोवप ना, सारको तांच्या पाकट्यांचेर कसो हालतात तांचे बरोबर उबोनूच कसो येता. आनी हे भाशेन ते एकामेकाची केअर घेवन ही सुकणीं हें तें व्हडलें पयण करतात. आमची गोत तसली जावंक जाय. ह्या सुकण्यां भाशेन ह्या स्वर्गार पावसर आमी सारकी त्या ठिकाणार पावसर एकामेकाची केअर घेवंक जाय. नाल्यार हें देवाचें उतर, हें देवाचें मेलेलेंच कशें, ही फकाणां सगलीं. आनी हो आमचो गोंयच्या सायबाक आमी कितें करता, त्यो मस्कऱ्यो जात्यो. ह्या सुकण्याची आमी देख घेवया. जाय तो तांचे वयर रिसर्च जाला. खंय हें वेगळेंच सायंटिस्टांक बद्दल तांचें रिसर्च करपी, संशोधन करपी, तांकांय तें वेगळेंच कशें दिसता. कितें तरी हेंचें सुकणें आपले आपूण ती एकामेकाची केअर घेतात. फुडलो कांसांत जालो, फाटलो ताचो जागो फाटलो घेता. आमचे मदें तसलें आसा. तूं फोंडान पडलाय, तूं पड. तूं कश्टवताय, काड कश्ट. आनी अदीक करून आमी आनीक सोकला घालपाचे मनीस. तूं रे बाबा तुजें आनी तें जावचें ना. च्या तूं तुजें नशीब सारकें ना, तूं फुटको नशिबाचो, तूं फुटक्या नशिबाचें, तूं परत्या पांयाचें. आनी कितें एकामेकाक आनीक पयलोच हें जाला ताका आनीक खाला घालप. हें आमचें धोरण. आमी एकामेकाक त्या सुकण्या भाशेन जर उखल्ले जाल्यार ह्यो वस्तू जो कितें आयचो विशय
सगळे भेद एक नवे मनीसकूळ घडोवंक आमी पावते. नवी पृथ्वी म्हणटा ती हांगा सुरू जाता, ती मागीर सोदूंक नाका, रावया नाका, हांगाच ती तयार करया. ताचो अनुभव हांगाच घेवंक गरज. आनी हो आमचो पात्रोन इतलो पयस थावन खंयच्या तेर्राक थावन आयला जाल्यार हेंच करपाक, हीच आमकां वाट दाखोवपाक. आमी सगळीं बापाचीं भुरगीं कशीं जेजूचेर भावार्थ दिवन ताणें एक परजा कशी केल्या जाल्यार बेश्टी गायनां करून फटोवया नाका, तशें आमी जियोया आनी जेजूचेंय सपोन कितें आसा तें पुरें करुया. बापा जसो तूं आनी हांव एक, तशीं तीं एक जावं. सर्गीची आवय सदांच आमच्या बरोबर आसा. आपल्या शिसांक एकठांय गेले, ते पयस गेल्ले शिपडोन गेले, या रे बाबा हांव आसां तुमच्या बरोबर, हें आमचें धोरण जावं दी. तेन्नाच की आमी देवाची आनी देवाचीं भुरगीं आनी एकामेकाची भाव भयण कशीं जियोवंक आमी पावतल्या. ह्या आमच्या सायबाक खरो मान दिवंक पावतल्या. अशेंच घडोवं ह्या मिसांतल्यान मागून मिसाची भेट फुडें व्हरुया. उबी रावन आमचो भावार्थ उचारुया. सतमानता देवाक, सर्वोद्वेदार बापा, स्वर्गा आनी प्रितुमीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सामावलो, आंकवार मारयेंत हांव जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गार चडलो, सर्वोद्वेदार देवापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो दोनया देवा फुड्यान घालुया. जेजूच्या अनुभवान वाडून मनीसपणाचो धर्म परगटूंक आनी जेजूची दया माया सगळ्या मनशां सवे वाटूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी धर्मामध्ये आणि मनीसकुळा सवे एकवट आणि एकचार निर्माण करूंक आनी सगळे तरेचे भेद पयसावून मनीसकूळ सांबाळूंक प्रयत्न करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमी सोमेस्तांनी मनीसपणाच्या धर्माक मान दिवन सगळ्या मनशां सवे धर्माची अंतर करिनासतना एकवटान रावूंक आनी एकामेकाच्या गरजांक पावूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. धर्माक लागून कश्टावतल्यांक भरवसो आनी घोटाय आनी धर्माच्या नांवान झुजा मारामारी करतल्यांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. गो मोगाळ बापा, एकूच कुटुंब कसो
एक मनाची कशी जावन आमच्यो थोड्योश्यो गरजो तसले जिवीत जिवंक तुज्या फुड्यान दवरल्यात त्यो शार्ती पावय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं गायन क्रमांक 173 पान क्रमांक 102 हिम नंबर 173 पेज नंबर 102 आमी दुसरो चरण गायतल्यो. Sade bore, wadun kesha, solo samche, lagat lalada, bana mode, udar kalisi, baba dushe. म्हज्या बापडेनो म्हज्या तुमच्या बळीदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानकांनी म्हणून आमच्या केपळ शुभेच्छा देवान सर्वस्व देव मानून घेऊ. स्वर्गेच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्यांतली देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता तशें तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडोवंक आमी पाव अशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचेय सोबें आसो. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करपावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थांय जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावट आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बासायलेलें तेणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजें महिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. बाबा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आनी ताणें उणो घेतलो. कदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बासत समोर. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान तेन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें
तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso gut porgotoya. Jesu, तुझे मरण आम्ही सोडता, तुझे पुनः जीवन आम्ही पोरगोटा, तुझ्या येण्या सोम्या जेसू आम्ही ओद्रेता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, ऑल्विन आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका तूं प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्वरा तुज्या चाकरा आनी चाकरनी हे फिगोजेंतान मरण गेलेल्या सणेकल्या आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेलाय. जशी पवित्र स्नाना वरवीं शीस बराबर ती मेली तशीच ताशे बराबर ती पुनर्शिवण जावं. पुनर्शिवणपणाचो बरोस धरून मेल्यात हेरां आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पर सोडीत मुखामोड पडोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची आनी हे फिगोजेंतल्या दर एका कुटुंबाची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मारये देवाचे माय सांगाती, भाग्यवन जुसे दिसता पोती, भाग्यवन दोंडुता आनी सर्व काल तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून शिकयल्ले मागणे आमच्या बापा म्हणटना आमचे मदले सगळे भेद वेगळोसार बारीक सारीक आसात ते आमी अदीक करून पयस करून एकूच कुटुंबाचे वांगडी कशे आमी जियोंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा, आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां टाळणी पळोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थ काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्त चेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लोदीन सर्व पातकांतली सुटय आनीक सर्वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राज सोडगी पदवी आनी महिमा सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनीक राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सुद्दां काळ तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली ओ बापाचो पूत आमचे मदें आयलो आयज पयस पडलेल्यांक एकठांय करून
बापाशी बापाचे वेगेन स्वर्गार परत हाडूंक ताचे शिकवणे प्रमाणे जिवंक एकवटान आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका पावना पूण तुजे एकल तोंड म्हाका भलायकी मेळटली. एका उतरान भलायकी दितल्या जेजूक आमच्या काळजान शिवतना आमी गीत गावया.
Jesus olhara, toclei o Cesare, toche a mi bruta. प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमच्या भोव मोगाळ बापा, भाग्यवंत फ्रांसिसाच्या काळजांत पेटलोलो तुज्या मोगान थांबोन आसलेल्या कोश्टां वरवीं ताणें तुजे पवित्र सोबे खातीर आपलो जीव करचिलो. आमी आतां घेतला त्या संस्कारा वरवीं तोच मोगाचो उजो आमच्याय काळजांनी पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. करीज भशेन मोशे दिनवास आलीच्या लोकांक आयची मांडावळ सांबाळ्ळा देखून फाल्यांची मांडावळ आसा 900 लोकांची. करीज भशेन आनी एक पावट उगडास करून दिवंक सोदता. हे कोरोनाच्या काळांतले थोडे नेम आमी पाडूनशाक. फाल्यांचे जबाबदार आसात मांडावळीक. ताणें 3-4 वस्तू पडोवच्यो. जे बाकार बसतात जे स्टिकर लायल्या त्या बाकाचेरूच आनी त्या स्टिकराचेरूच बसोवच्याक तितली सुवात रावता. मोदें मागीर सेफ डिस्टन्सींग मोदें आसतलें. तशेंच आमी मास्क लावचें आनी येतना भितर येता आसतना आमी सॅनिटायझर हाताक लावचें. आनी फाल्यांच्यान परतून एक पावट जे खण मांडावळ सांबाळटाले ताणें थर्मल टेस्ट करून सगल्यांक भितर घेवची. आजुनूय विनंती आसा भुरग्यांक भितर मिक्स करिना जावंशाक. धाकटी ती सोंपोली ती आमकांय तांचो हुस्को आसा. देखून केरीत भाशेन चोरी तर आयल्यार तुमचे जबाबदारीर भुरग्यांक घेवन मातशी पयस रावात, लोकां मदें घेयनाकान. केरीत भाशेन मोशे दिनवास फादर अर्मेचिनीस फेर्नांडीस हाका हांवें आयल्या उपरांत म्हटलें म्हज्या शेजाऱ्याक कोणाक तरी पयलेल्या फादरीक हांवें आयला म्हणून आयकलें. आनी हांवें ताका आसता धाडलो, फादर खंयच्या दिसा हांव तुका पडोवंक येवं, खंयच्या दिसा हांव तुका भेटोवंक येवं, कित्याक आदीं हांव 2 फावटी ताका मेळटलो. तर तोच आपूण म्हाका पडोवंक आयलो पूण त्या दिसा हांव नासलो. दुसरे फावटी हांव ताका पडोवंक गेलो आनी सारूंक, फादर जायते लोक तुजे विशीं उलयतात, बरें प्रवचन करता, देखून आमच्या फेस्ताक येशीत. आनी फादर राजी जालो. पूण फादरीक तो नवो आसलो, ताका खबर नासली थिंगा सोरी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची परब जाता म्हणून. म्हटल्यार फादर एक दीस तरी आमकां दी. देखून तो दुसरे फावटी हांगा आयलो म्हाका मेळोंक. हांव एक फावट गेलो, तो 2 फावटी येयला, तो तिसरे फावटी आमचेशी आयला. केरीज भाशेन सकाळीं 2 मिसां म्हणून. फादर काळजांतान आमी तुमचे उपकार आडयता. आमचे मदें ह्या धाकटुल्या गांवांत येवन आमचे खातीर हे मीस पेटयले आनी देवाचें उतर परगटला. देखून केरीत भाशेन देवान ह्या तुज्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालचो. देव बरें करूं. नेमण्या आशिर्वादा खातीर आमी उबी रावया. हांवूय तुमच्या विगाराक देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर संदी दिली हांगासर येवपाक. आनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे आमच्या आस्कारेचो आमचोय आस्कारी केरी गरजेचो म्हणटा. दोनी गरजो म्हज्यो तोय आमची चलता. म्हणटकूच आदी फुडेंच तुमकां ह्या फेस्ताची परबीं दिता. फादरान इन्विटेशन दिल्लें सगल्या नोवेनान फेस्तांक म्हूण जायना.
सगल्यो वस्तू आमकां जायते भशेन म्हणटकूच आयज एक दीस दिला जर सगल्यांक आदी फुडेंच तुमकां बरी भलायकी भाग्यवंत ह्या वर्सां सांबाळची आमकां भाग्यवंत आमच्या आस्काऱ्यान गोंयच्या साहेबान आनी आमचो फादर नवस तुमचो उर्बेन भरलेलो ताकाय तुमचो सांगात तुमचो सहकार सगळो मेळटलो म्हूण आशा आसा आनी ह्या फादराकूय हांव आदी फुडेंच फेस्ताची परबी दितां हॅपी फिस्ट सर्वेश्वर तुमचें सोबें आसो सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं एकूच कुटुंबाचे वांगडी कशे एकाच गांवची पवित्र सभा कशी असल्या धोरणान चलोवंक जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार San Francisco Xavera, tu आमच्या आलाशिऱ्या जेजूच्या सांगाता उदेलीच्या हस्त्या कुर्दुची लोकता गोवा शारा San Francisco Xavera Saudah tu saiba bagiancha gora San Francisco Xavera Irania dara Saudah tu saiba bagiancha gora Tu zuriacha borda San Francisco Xavera Ami tuji kursaiba Tu belani tu paida Sorgani sonsar saiba Noman kota San Francisco Xavera Dirania dara Saudah tu saiba bagiancha gora San Francisco Xavera Irania dana Saudah tu saiba bagiancha gora